होसिया 14वो आवेसूर. आपल्या देवाचेर कोलपल्ली म्हणून या गुन्यांवांचे सामारिया फारीकपण दितली. ती तलवारीन पडटली, तांच्या बाळांक धोरणीर आपटून तांचे कुडक्यान कुडके करतले, तांच्या गोरबेस बायलांचो कुसवो चिरून उगडटले. इस्रायल दूग धरून सर्वेस्पराशी परतून येता. इस्रायल काळजान तावन सर्वेस्पराशी परतता. इस्रायला सर्वेस्परा तुझ्या देवाशी परतून ये. तुझ्या खोटेपणाकूच लागून तुझे घट्टान जाले. खरे खोंती दुखीची उतरां घेवन सर्वेस्पराशी परतून येयात. ताका म्हणात, सगळे आमचे खोटेपण काडून उडय आनी बरें तेंच मानून घे. बैलांचे सुवातेर आमी तुका आमचे वोंट भेटयतले. आसिरियेच्यान आमची सोडवण करूंक जायना. आमी आनीक घोड्यांचेर बसचीना वो आमच्याच हातांनी केल्ल्या वस्तूंक आमच्या देवा म्हणून आमी उलो मारचीना. कित्याक तुजेच सवें अनाथांक मेळटा काकलूत. तांचे हो विस्वाशीपण हांव पेकयतलों. सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तांचो मोग करतलों. कित्याक म्हजो राग तांचे वेलो कडसल्लो. दोवावरी हांव इस्रायलाचेर पडटलों. कोनेला भाशेन तो फुलतलो. लेबानोनाच्या देवदारा भाशेन तो पाळां घेतलो. ताचे खांदे पयस पयस विस्तारून पावतले. ताका आसतली जैतुना झाडाची सुरोपाय आनी लेबानोनाचो धमधमीत परमूळ. ती म्हजे सावळे तळा नव्यान जिवंक येतली. ती नव्यान गोव वंपतली. रसरशीत जातली तांची दाखवेल. लेबानोनाच्या सोऱ्या भाशेन नांव वस्तो जातलो तांचो सोरो. कुड्या देवां कोडे एफ्राइमाक आनी कसलो संबोन. हांव की ताची मागणें आयकतां आनी ताका राखतां. हांव एका सदां हिरव्या सरू रुखा सारको. सगळी तुजी सुफळाय म्हजेच थावन येता. निमाणी बूद. शाणी मनशां ही उतरां समजून घेवं. जाणार मनशां तांचो अर्थ शिकूं. कित्याक सर्वेस्पराच्यो वाटो नीट सरळ. प्रमाणीक मनशां तांचेर चलतात, पूण पातकी मनशां आदलून पडटात. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.